आयज आमी सावड्डे पंचायतीन आमची जे कलेक्शन करता गार्बेजची वेट एंड ड्राय आसा ती आमी सगळी सावड्डे वाठारान नवे वॉर्डान करता आनी आयज आमी तेंची गांधी जयंती निमतान एक स्वच्छता मोहीम येवचे वाटेन तेंचे एक फेलिसिएशन करपाचें थारायलें आनी तें फेलिसिएशन आमी सगळे पंच मेंबरान सगळ्यांनी आमी पंचायतीन इनिशिएटीव केल्ली आसा। खंय तरी तेंकां सदांच ती काम करता आनी आयज तेंचे आमी एक सत्कार करपाक थारायला आनी ते हितून आयज तेंकां आमी सत्कार केल्लो आसा। ती बरी काम करता, हितून कांयच दुबाव ना, कित्याक सावड्डे वाठारांत केन्नाय आमचो अशें केन्नाय एक हें जालें ना, प्रॉब्लेम जालो ना जावं तेणी केन्ना कंप्लेनय केली ना। बरी काम करता आनी तेंचें काम अशेंच चालू उरूं हें आमचे सगळ्या वाटेचे सावड्डेकारा वाटेच्यान म्हाजे वाटेच्यान विनंती आसा। आयज दसऱ्याच्या निमतान आमी आमचे जे सावड्डे पंचायतीन गार्बेज कलेक्ट करता तांचे आज आमी सत्कार केला, म्हणजे तांकां एक प्रोत्साहन दिवपा खातीर एक खूब डेडिकेशनान ते काम करता आनी गार्बेज कलेक्शन हे व्हडलो इश्यू आशिल्लो सावड्डे पंचायती आनी तांच्या सहकार्यानी आनी तांच्या डेडिकेशनान आयज आमी तो टॅकल केला। सो तांकां एक प्रोत्साहन दिवपाक आनी तांकां एक सपोर्ट दिवपा खातीर आयज आमी सगळे गार्बेज जे मेंबर्स आशिल्ले जे कलेक्ट करता तांचो आज आमी सावड्डे पंचायतीन सत्कार केला। पयले सुवातेर हांव सरपंच आनी सेक्रेटरी आनी हेर पंच मेंबरांचे चड देव बरें करूं म्हणटा की तेणें आमची दखल घेतली म्हणून आनी आमकां एक प्रोत्साहीत केलें म्हणून आनी फुडें आमकां अशें हें की फुडें आमकां आमी बरे पद्दतीन आमी काम करपाक आमकां एक बरी उर्बा मेळ्ळी आनी आमी अवघ्या देड वर्सां भितर आमी इतले क्लीन केल्या की खंयच आमी असो दुसरे कडेन बोर्ड आमी बाल्ले कडेन आहा ब्लॅक स्पॉट आहात ते बोर्ड मारला आनी लोक आमकां बरे कॉपरेट करतात। तशेंच पंच मेंबर हेर वांगडे आमकां बरें कॉपरेट करता आनी त्या बद्दल आमी सक्सेस जाली आनी हेजे फुडें आमचें अशेंच काम चालू दवरतले आमी लोकां पर्यंत आमी पावपाचें आतां जातले प्रयत्न आसा। लोक आतां पयलीं काडटाले व्हळां बी उडयताले टार्गेट फक्त नाले बी आहा थंय उडयताले, आयज आमी एक दीस कोणी तर उरले जाल्यार इमिजिएट आमकां कॉल करता की आज गार्बेज कलेक्ट केलें ना म्हणून। सो हें एक अवेरनेस जाल्ले कडेन आमकां दिसता आनी मेन म्हळ्यार कितें हांव सरपंचीच वाड्याक हें कित्याक करता की त्या पेरुदक हो जो वाड आहा तो क्लीन सारको आनीक लोक इतले हें जाल्यात म्हळ्यार रस्त्यार म्हणटा कसलीच गार्बेज उडयना। सो एक क्लीन म्हणटा तो पेरुदक जाल्ले कडेन आहा, तशेंच बाकीचे जे वाड आहा ते आमी जातले प्रयत्न करतले क्लीन करपाचे। आयज गांधी जयंती तशेंच आमचे लाल बहादूर शास्त्री यांची जयंती आसा त्या निमित्तान हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी आयज एक आमच्या पंचायतीन एक स्वच्छता मोहीम तशेंच जे गार्बेज कलेक्शन करता ह्या वाठारांत तेंचे आज फेलिसिटेशन दवरलेलें आनी तुमकां खबर आसा की आज गार्बेजीचो जो इश्यू आशिल्लो आमचे सावड्डे वाठारांत एकदम गंभीर आशिल्लो तेन्ना म्हाका याद जाता की आमचे सगळे सरपंच आमचे सगळे पंच वांगडी एक इनिशिएटीव घेतलो आनी अशें थारायलें की एक गार्बेज आमचे पंचायतीक दोनी ड्राय आनी वेट कलेक्ट करपाची आनी आयज जे पद्दतीन काम करता ते पद्दतीन खरोखर हांव पंचायतीचे आनी सगळे पंच मेंबराचे हांव शुभेच्छा दिता।